ह्या विकेंडार आमच्या गोंयांत स्पेशल गेस्ट आयिल्लो, बाब Prakash Javadekar, cabinet minister union गव्हर्मेंटचो for environment and forest. तो हांगा इतल्याक आयिल्लो की गोंयचे जे शेतकरी लोक आसा, शेतकरी बांदव आसा, तांकां मेळपाक आयिल्लो. एग्रीकल्चर जे कायदे बदलल्यात मोदी सरकारान, ताजें एक्सप्लेनेशन दिवपाक. हांव ताका विचारूंक सोदतां, जेन्ना ते कायदे जावचे पयलीं बिल्स मांडटात पार्लमेंटान, तो वेळ आसता शेतकारां बरोबर चर्चा करपाची, तांच्यो सुचोवण्यो घेवपाच्यो, बाचाबाची करपाची. तो वेळ आशिल्लो तुवें हांगा येवपाचो, तांचे कडल्यान सजेशन्स घेवपाचे, तांचे मुद्दे आयकून घेवपाचे. न्हय की ज्या तरेन तुमी पार्लमेंटान सगळे बुलडोज केले, सगळे आमच्या देशाचे थापले कायदे तुमी चर्चा जायनासतना. आमी सगळ्यांनी दृश्य पळयलां आमी कशें तुमी केलां तें. तो वेळ आशिल्लो चर्चा करपाची, न्हय आतां. तशेंच जे शेतकरी बांदव तुका मेळूंक सोदताले, तांकां तूं मेळना. तुमच्या पार्टी कार्यालयांत किसान मोर्चा म्हण बाकीचे आशिल्ले, तांचे बरोबर मिटिंगी घेतल्यो. सगळे शेतकरींक गोंया एका अमक्या अमूक जाग्यार मेळूं तुवें तांकां आपोवन जाय आशिल्लें, तांचे विचार घेवपा जाय आशिल्ले, तें केलें ना. तशेंच म्हादयचो मुद्दो इतलो गोंयाक गरजेचो, शेतकारांक गरजेचो, तांकां उदक उदक ना, शेती कशें करतले हो मुद्दो आशिल्लो. ताजो प्रश्न तुका विचारलो, तो सुद्दां जावडेकर बाब उत्तर दिवंक शकलो ना. ह्याच बरोबर जे गोंयचे मुद्दे आसा म्हण तूं जावं तूं एनवायरमेंट मुद्दे, इतले लाखांनी झाडां कापली गेली वतली डबल ट्रॅकिंगा खातीर. कोळसो, जो कोळसो गोंयांत यूज जावचो ना, तो गोंयच्यान हांगा येतलो, इतलें पोल्युशन जातलें, इतले एनवायरमेंटल इश्यूज जातले. तो मुद्दो गोंयच्या लोकांचो आशिल्लो, त्या मुद्द्यार तुवें चर्चा करपा आसली. तो मुद्दो आमकां इतले गोंयकार आमी उबे रावल्या, सगळे एकजूट रावल्या, तो आमकां नाका म्हणटा, डबल ट्रॅकिंग नाका, कोल नाका. ते मुद्द्यार तुवें कसलेच आमकां जाप दिली ना. तेन्ना जावडेकर बाब, असो विकेंडार येवं नाका. परत यो, एक मिटिंगेक यो, बिजनसा खातीर यो, चर्चा करपाक यो. तेन्ना सगळे मुद्दे जे आसा ते गोंयकारांचे समजून घे आनी हाजें उत्तर दी आमकां कितें आसा तें. न्हय की विकेंडार आयलो, शेनवार आयलो, परत आयतारा गेलो, हातूंत कांय जावपाचें ना. सो तुका विनंती करता, मुद्दम वेळ काडून यो. गोंयचे अशे अखंड जे मुद्दे आसा, ते मुखेलमंत्री कडेन सुद्दां जाप ना. तुवें म्हणलें मुखेलमंत्रीक विचार म्हणून, ताजे कडेन सुद्दां जाप ना, तो स्टडी करता. सो जावं ते डबल ट्रॅकिंग, कोल, म्हादय, तशेंच एग्रीकल्चर, हे जे मुद्दे आसा गोंयचे लोकांचे त्रासदायक आसा, तांकां त्रास जाता, ताजें आमकां उत्तर दिवचें.